शांताबाईक आणि बाबळेश्वराक नमन करून आयज आमी एक 4थ्या वर्सा लॉटरी घातल्या. तेजे आयज आमी विश्व उद्घाटन करचे खातीर सगळे आमचे वांगडी बाबळेश्वर भक्त देवस्थानचे अध्यक्ष बाकी सगळे हांगासर येयल्या तेंचे हांव सगळ्यांक स्वागत करता. तो लॉटरी घालपाचें कारण म्हणजे कितें आमचें गेली हें 4थ्या वर्स आमचें आनी आमी चिंतलें कितें एक आमचो कमिटीचो मेंबर मुन्ना हेणी एक बरो प्रपोजल हाडलो की हांगासर मला आमी एक लॉटरी घालया नाल्यार म्हणजे आमचे पयशे कितें उत्पन्न जातालें देवळाक म्हणून त्या अनुसार आमी लॉटरी घातली आनी तेजो आमकां देवळाक ही आमच्या भयंकर बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आनी अशेंच आमी 4थ्या वर्स त्या सगळ्या भक्तां कडेन मागता एक लॉटरी काडून आमकां तुमचें सहकार्य दिवचें आनी देवळाक आमच्या देवळाक काम उरलेलें आहा तें हातभार लावचो. तशेंच आमचे जे डोनर आहा आमचे तेंचे सगळ्यांत पयले अभिनंदन करता की त्यांच्या वरयां आयचे देव आमचे भव्य दिव्य आमच्या स्वप्नान पंगड करायचें आनी बाबळेश्वर भक्ताचें त्या स्वप्न पुरे जायचे येता. आनी एक थोडे वर्स जाता म्हणसर तें काम पुरें करपाचें सगळ्यांच्या सहकार्यान जातलें हें आमी आशा बाळगता. तशेंच आमची 6 तारखेर आमची जात्रा तशेंच तुमी मिडिया आमचे सगळ्याच्या खूब कानाक उपरांत पावपाचें बरें काम करता. तशेंच 6 तारखेर जात्रा येवन अशेंच तुमचें सहकार्य मेळचें आनी देव बरें करता. कॅलेंडर नूतन वर्षाच्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आज तारीख 11 जाली नव्या नूतन वर्षाच्या कॅलेंडर नूतन वर्षाच्या. आणि त्याच बरोबर तुमकां सस्नेह निमंत्रण दिता 6 तारखेक आमचो जत्रोत्सवाच्या या हो जत्रोत्सव गेली आमचे आतां 4-5 वर्सां आमचो जो मंदिराचें काम पूर्ण जातलें आज जातलें फाल्यां जातलें करून गेल्या वर्साच्यान कशें जावं ह्या सगळ्याच्या गांवच्या सहकार्यान देणगीदाराच्या कर्तृत्वान आणि हो जे कितें लॉटरी देवाच्या नांवान जी लॉटरी काडटा ते घराघरांतल्यान सगळ्याच्या सहकार्यान आतां पर्यंत हे जवळ जवळ काम पूर्ण जावपाच्या तयारीक लागला. आणि जी आर्थीक जी बाजू जी आमची कमकुवत आसली ती भरून काडपाक लागून ही लॉटरीच्या रुपान हे आमकां फंड उबो करचो पडटा. आणि ह्यो गेली आता 4 वर्सां पासून लोकांच्या प्रतिसादान हे सगळें सुस्थितीन सगळें चालू आसात. देवाच्या आशिर्वादान सगळें चालू आसा. परत देवा कडेन प्रार्थना करता की प्रत्येकाक एक उमेद जावची इच्छा जावची हो एक तरी बूक आपल्या घरान पावपाक. आनी त्याच देणगीच्या ह्या लॉटरीच्या देणगीच्या रुपान ही जी आमची जी आर्थीक बाजू जी कमकुवत आसली ती बळकट जावची अशी देवा कडेन देवी कडेन प्रार्थना करता. आणि परत तुमकां सगळ्यांक जे अजुनूय ज्याका कोणाक दिसता की म्हाजें कितें तरी थिचर सहकार्य लाभचें म्हणून देणगीदाराक जे आमचे दानशूर जे देणगीदार आसा तांकां बी देवान इच्छा दिवची हें काम पूर्णतया करपाक. आनी हें जाता जाल्यार सगळे ह्याच वर्साच्या अखेरीस पर्यंत हें सगळें उबें जावचें अशी देवा कडेन देवी कडेन प्रार्थना करता. आनी हांगाच थांबता. धन्यवाद. आनी तुमच्या दोगांचे तुमच्या आपल्या प्रसिद्धी पत्रकाच्या आनी त्या प्रसिद्धीच्या ह्या तुमच्या मिडियाचे तुमचे अभिनंदन करता. देव बरें. बाबळेश्वर देवस्थानचे अध्यक्ष चंद्रकांत चोडणकर आणि त्याची फूल सगळी कमिटी आणि हांगा हजर असलेले आमचे विश्वस्त आयज आमी हांगा सगळ्यांक उपस्थित रावलेले आसा. कित्याक ते गेली 4 वर्सां जाली की आमी हे जो लॉटरी हो जो आमचो उपक्रम हा लॉटरीचो ह्या लॉटरीक लोकांचो प्रतिसाद उत्तम आमकां मेळटा. आणि एक लॉटरी उरान आसतना सगळी लॉटरी सोमता ही देवाची एक कृपा आसा आमची चमत्कार. आणि ही जी कमिटी आसा खरेंच तेंचें कौतुक करण्यासारकें ह्या कमिटीचें. आणि खास करून म्हाका हांगा एक नमूद करून दिसता की ही जी कमिटी आहा ह्या कमिटीन बरें काम केल्ल्या कारणान तेंच्याच आमच्या उपस्थितीत ह्या देवस्थानाची जी मूर्ती आसली ती गेल्या वर्सा स्थापना जाली. कोणूच अपेक्षा आसली की बाबा एकदम मूर्ती स्थापना जावची म्हणजे गेल्या वर्सा जाल्ली आसा. आणि येणारो जो जत्रो आसा फुडल्या म्हयन्यान 6 तारखेर 62वो ह्या जत्रेक तुमी सगळ्यांनी उपस्थित रावचे आणि ह्या कार्याक देवाच्या शोभा वाडोवपाची. आणि तशेंच आमचे सागर बाब आणि इतर जे आमचे येयल्ले आसा वार्ताहर हांगा ते खरेंच ते ताका सांगिना फुडें आमच्या अध्यक्षान रोखडेच हांगा उपस्थित रावतात आनी आमच्या कार्यक्रमाची हांगा शोभा वाडयतात. आमचो जो न्यूज आहा अख्खे गोंयभर पावयतात. कित्याक लोक आशेन विचारतात केन्ना जात्रा म्हणून. हे तुमच्या तर्फे सगळ्या लोकांक कळटा. आणि अशेंच तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसचे. आणि ही जी कमिटी आहा तेज्या फाटल्यान आमी सगळे ग्रामस्थ नेटान उबे रावल्ले आहा ते बरें काम करता. आणि गेल्या फावटी मुद्दम एक नमूद करता
की लोकांनी चिंतलें की बाबा एक वर्स तांकां आनी वाडोवन दिवया, जे कितें बाकीचे कितें कामां उरल्या ती सगळी तेंची करतली आनी देवा कडेन नम्र विनंती करता हांव, प्रार्थना करता की तेंच्या ह्या कार्याक भरघोस पाठिंबो दिवचो देवान आनी आशिर्वाद दिवचो देव